नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज संविधान म्हळ्यार देशाचो दीपस्तंभ आसा अशें मन की बात कार्यावळींत उलयतना म्हटलां. फुडल्या वर्सा 26 जानेवारीक भारताच्या राज्यघटनेक 75 वर्सां पुराय जातात ही भोव अभिमानाची गजाल आसा अशें तांणी मुखार म्हटलां. ह्या वर्सा संविधान दिसा निमतान खुबश्यो कार्यावळी सुरू जाल्यात ज्यो वर्सभर सुरू रावतल्यो अशें सांगलां. नागरिकांक संविधानाच्या वारसा कडेन जोडपा खातीर constitution75.com ही खासा वेबसायट तयार केल्या. त्या वेबसायटीक भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी भेट दिवची असो उलो प्रधानमंत्र्यांनी मारला. 13 जानेवारीक प्रयागराज हांगा महाकुंभ मेळावो जावपाचो आसा. ताची तयारी नेटान सुरू आसून आपूण हेलिकॉप्टराच्या मजतीन परिसराची पळोवणी केली अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ह्या वेळार प्रयागराज हांगा देशांतले आनी संवसारभरांतले भावीक डिजिटल महाकुंभाचे साक्षीदार जातले अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हटलां. भारतीय एनिमेशन चित्रपट, हेर चित्रपट आनी टीव्ही मालिकांची लोकप्रियते वयल्यान भारताच्या सर्जनशील उद्देगाची क्षमता सिद्ध जाता. चित्रपट मालिका निर्मितीचो उद्देग देशाच्या उदरगतीक लायता तशेंच अर्थवेवस्थेक नव्या उंचायेचेर व्हरता हें प्रधानमंत्र्यांनी नमूद केलें. फुडल्या वर्सा पयलेच फावट देशांत जागतीक दृकश्राव्य मनोरंजन समीट म्हळ्यारूच वेव्स समीट आयोजीत करपात येतली अशें प्रधानमंत्र्यांनी मुखार सांगलां. भलायकी वाठारांत भारतान केल्ल्या व्हड कामगिरीचेर प्रधानमंत्र्यांनी उजवाड घातलो. 2015 ते 2023 मेरेन भारताक मलेरिया आड झुजपाक आनी दुयेंतींची टक्केवारी 80% मेरेन उणी करपाक बरें येस मेळ्ळां. प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां की ह्या हिवाळी हंगामांत देशभरांत खेळ आनी फिटनेस कडेन संबंदीत उपक्रम आयोजीत करतले. लोक फिटनेसाक आपल्या दिसपट्ट्या जिणेचो भाग करीत आसात ह्या विशीं तांणी खोस उक्तायली. माओवादी हिंसाचाराचो साक्षीदार आशिल्ल्या बस्तर प्रदेशांत बस्तर ऑलिंपिक जाता ह्या विशीं प्रधानमंत्र्यांनी खोस उक्तायली. भारतीय संस्कृती आयज जगाच्या कानाकोपऱ्यांत पावल्या हें सांगपाक प्रधानमंत्र्यांनी इजिप्तच्या विद्यार्थ्यांचें उदाहरण दिलें, जांणी भारतीय देवी देवतांची चित्रां, नृत्य प्रकार आनी महान व्यक्तींची चित्रां काडल्यात. फिजी हांगा भारत सरकारच्या फाटबळान तामीळ शिक्षण कार्यक्रम सुरू करपांत येयला हें सांगून हाचो प्रधानमंत्र्यांनी ह्या वेळार अभिमान उक्तायलो. फाटल्या 80 वर्सांत पयलेच फावटी प्रशिक्षीत तामीळ शिक्षक फिजी हांगा भाशा शिकयतात अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी आयज राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची भेट घेतली. तशेंच फुडल्या म्हयन्यांत प्रयागराज हांगा जावपा आशिल्ल्या महाकुंभाचें राष्ट्रपतींक आमंत्रण दिलें. हो महाकुंभ 13 जानेवारीक सुरू जातलो आनी 26 फेब्रुवारी मेरेन चलतलो. भारतीय जनता पक्ष भाजपाची संघटनात्मक वेंचणूक आढावो बसका पक्षाच्या नवी दिल्लीच्या मुख्यालयान सुरू आसा. पक्षाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा हांणी आयज दनपारां जाल्ल्या बसकेक संबोधीत केलें. ह्या बसकेक संघटनेचे सरचिटणीस BL संतोष, राष्ट्रीय सरचिटणीस, सगळे प्रदेशाध्यक्ष, प्रदेश संघटन सरचिटणीस आनी संघटना वेंचणूक प्रभारी आनी सहप्रभारी हाजीर आशिल्ले. फुडल्या म्हयन्याच्या 15 तारखे मेरेन 50% राज्यांनी मंडळ, जिल्लो आनी राज्य पदांच्यो वेंचणुको पुराय करपाचें पक्षाचें उद्दिश्ट आसा. भारत ऑस्ट्रेलिया अर्थीक सहकार आनी वेपार करार ECTN 2 वर्सां उल्लेखनीय यश पुराय केलां. परस्पर वाड करपाक चालना दिवन आनी दोनूय अर्थवेवस्थेची पूरकता दाखयल्या. तातूंत वेपारी संबंद खूब फुडें येयल्यात. ताका लागून दोनूय राष्ट्रांतल्या MSME वेवसाय आनी रोजगार हाचे खातीर नवी संद निर्माण जाल्या आनी तेच वांगडा ताच्या अर्थीक भागीदारीची बुन्याद घटमूट जाल्या. भारताक विकसीत देश करपाची प्रधानमंत्र्यांची मोख साकार करपा खातीर तशेंच परस्पर समृद्धी चालीक लावपा खातीर सहकार्या वरवीं आनी अभिनव उपक्रमांतल्या ही गती तिगोवन दवरपाक भारत सरकार समर्पीत आसा अशें वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालयान सांगलां. पयले वेवसायीक विमान आयज नवी मुंबयच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर येसस्वीपणान देंवलें. मुंबय विमानतळा वयल्यान उड्डाण केल्ल्या इंडिगो A320 ह्या विमानान नवी मुंबयच्या विमानतळार लँडींग केलें. यशस्वी लँडींग जाल्या उपरांत विमानाक हवाय सलामी दिली.
उत्तर भारतान आयज सावन शिंयाचे ल्हार येवपाची शिटकावणी भारतीय हवामान विभागान दिल्या. फुडले 2 दीस उत्तर पश्चिम भारतांत किमान तापमान 3 ते 5 अंश सेल्सियस देंवपाचो अदमास आसा. जम्मू काश्मीर आनी लडाखाच्या वाठारांत किमान तापमान 0 अंश सेल्सियसाच्या सकयल आशिल्लें जाल्यार वायव्य मध्य आनी पूर्व भारतांत सुमार 10 ते 15 अंश सेल्सियस फाटल्या 24 वरांत आशिल्लें. फुडले 3 दीस किमान तापमान 3 ते 5 अंशांनी उणें जावपाचो अदमास आसा. सकाळच्या वेळार खुबशा जाग्यांचेर दाट धुक्या सयत राजधानी दिल्लींत फुडले 2 दीस मळब निरभ्र आसपाचो अदमास आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.